बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांग नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 30 तारीख. सध्या काळाच्या 17व्या हप्त्यासो शुक्रार. आयचो दीस वर्ल्ड डे अगेन्स्ट ट्रॅफिकिंग इन पर्सन्स म्हणून नमयारला. मनुष्य सोरपणा विरोध जुस्सो दीस आस. तशेंच सांपेद्रू क्रिसोलॉग एक धर्माध्यक्ष आणि दोतोरू हासो उडास आमी काडटा. 406 इस्वेंत जल्मलो तो 450 इसवी जुलैच्या 31 तारखेर इटलींत तो अंतरता. तर आता आईच्या नियाळाक आईचे पयले वाचप आमी वाचच्या पयले पवित्र त्रित्वेक उलो मारया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. लेविशास्त्राच्या पुस्तकांतले वाचप अध्यायी 20:3 ओळी 1, 4-11, 15-16, 30-7 पर्यंत. सर्वेस्परान मैजेक म्हळे. सर्वेस्पराचे दाबाजीक उत्सव हे म्हणजे पवित्र जमती जो तुम्ही नेमल्या काळार प्रगट करूंक जाय. पहिल्या महिन्याच्या 14व्या दिसा संजेर सर्वेस्पराचे फास्क. त्याच महिन्याच्या 15व्या दिसा सर्वेस्पराच्या मनाक बेकामीर उंड्याची परब सुरू जाता. 7 दीस तुम्ही बेकामीर उंडे खावंक जाय. पहिल्या दिसा तुम्ही एक पवित्र जमंत सोलोंक जाय. तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्ही. 7 दीस तुम्ही सर्वेस्पराक होम बलियो भेटोंक जाय. 7वो दीस पवित्र जमतेचो दीस. तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्ही. सर्वेस्परान मैजेक म्हळे. इस्रायेलीताकडे उलोवन तांकां अशें सांग, हांव तुमकां दितलो त्या देशाक तुम्ही गेल्ले उपरांत तुमच्या लुवण्याची पयली पेंडी ह्या जाकाक हाडून दिवंक जाय. सर्वेस्परान तुमकां मानून घेवचे खातीर ह्या जाकान ती सर्वेस्पराक समर्पण करची रीत चलोवन भेटोंक जाय. साबाताच्या दुसऱ्या दिसा म्हणजे तुम्ही समर्पणेची पेंडी भेटयल्ल्या दिसांतावन 7 हप्ते तुम्ही मेजूंक जाय. 7व्या साबाताच्या दुसऱ्या दिसा पर्यंत तुम्ही 50 दीस मेजूंक जाय. 7व्या साबाताच्या दुसऱ्या दिसा पर्यंत सर्वेस्पराक नव्यान अन्न बली भेटोंक जाय. 7व्या महिन्याचो 10वो दीस प्राजिताचो दीस. त्या दिसा तुम्ही पवित्र जमत चलोंक जाय आणि तुम्ही उपास करूंक जाय आणि सर्वेस्पराक होम बलियो भेटोंक जाय. इस्रायेलीताकडे उलोवन तांकां अशें सांग, त्या 7व्या महिन्याच्या 15व्या दिसांतावन 7 दीस पर्यंत तुम्ही सर्वेस्पराच्या मनाक तांबाची परब चलोवची. पहिल्या दिसा एक पवित्र जमत चलोवची. तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्ही. 7 दीस सर्वेस्पराच्या मनाक होम बलियो भेटोंक जाय. दाबाजीक साबेचो दीस तो. तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्ही. सर्वेस्पराच्या मनाक आचरण करूंक जाय ते उत्सव हे. या उत्सवाक इस्रायेलीताचो पवित्र जमती आपोवंक जाय आणि उज्यान लासल्ल्यो बलियो, होम बलियो, अन्य बलियो, बलिदाना आणि पियोन दाना हर एक दिसाच्या निर्दिष्ट विधी प्रमाणे भेटोंक जाय. देवाचे उतर हे. देवाचो वडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचे पयले वाचप आमी येदोळस आयकले.
लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांतले लेवी शास्त्र कायदे विधी नियमा रिवाज यो आणि तो प्रधान जावन आसात. साधारण 250 नियमा या बुकांत आटापून आसात. या बुकाचो मुख्य ध्येय जावन आसा पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र. हे जावन आसा ह्या बुकाचें ध्येय वाक्य. आनी हें पवित्रपण कशें सांबाळचें आनी हें पवित्रपण आमी कशें आचरण करचें, हें पवित्रपण कशें मुखारून व्हरचें म्हणल्या विशयांत जायतीं नियमां ह्या बुकांत बरोवन गेल्यात. थोडे फावटी हो बूक वाचतना आमकां हाचें प्रस्तुतपण आजकाल ना म्हणलें बगता आमकां. 7 दीस बराचें काम करनाकात, ती परब करा, ही परब करा, हें शुद्धीकरण करा, ती धर्मीक विधी नियमां आचरण करा, पाळा, अशें जायतीं नियमां. पूण इस्रायल लोकांक इस्रायल लोक इजिप्त गांवांत गुलाम जावन आसतना कसलेंच ताका धर्मीक आचरणां, संघटीत जिवीन आनी समुदायिक जिवीत तांकां नासलें. पूण आतां ते इजिप्तांतल्यान भायर आयल्यात आनी बसयल्या गांवाक ते येताना एक देव परजा, एक देवाची समुदाय जावन तांणी कशें जियोवचें, आपणाचें जिवीत कशें देवाच्या योजना प्रकार मांडून हाडचें तांकां कळीत करूंक हो बूक आदार जाता. हो एक गायड बूक जाल्ल्या बरी तांच्या जिविताक जाता. आनी आजुनी देवाचें जिवीत कितें म्हणून आमकां समजचें तर ह्या बुकाची निती नियमां आमी वाचलीं तर देवाचें जिवीत तेंच जावन आसलें. आनी ह्या बुकांत कितें नियमां बरयल्लीं तें तांणी तांच्या जिविताक एप्लाय केलें आनी त्या जिवीत ते जियेले. आयच्या वाचपांती खंयची बरा फेस्तां आचरण करी जाय, कसो 7वो दीस काम नासतना पवित्रपणान सांबाळली जाय म्हणल्या विशयांत उल्लेख आसा. साधारण एक 3-4 फेस्तां विशयांत आयच्या पयल्या वाचप उल्लेख करता. एक सोरेस्पराचें पास्क, आनी एक फेस्त बेकामेर उंड्याचें फेस्त, आनी तिसरें फेस्त जावन आसा तंबाचें फेस्त. ह्या विशयांत आदू कशें आचरण करचें म्हणून आमकां आयचें वाचप उलो दिता. पूण आयच्या वाचपांत एक उतर परतून परतून रिपीट जावचें जावन आसा, 7वो दीस तुमी बराचें काम करचें न्ही, बगार पवित्रपणान सांबाळचें म्हणून. हो कायदो आमकां कथोलिकांकी लागू जावचो एक कायदो जावन आसा. आमकां कथोलिकांक आयताराचो बागेवंतपणी सांबाळूंक इगर्ज मासेचो कायदो आसा, पवित्रपणान सांबाळूंक. आनी लेवी शास्त्र म्हणटा त्या दीस बराचें काम करचें न्ही, बगार तुमी विश्यो घेजय. हो कायदो आजुनी आमकां लक्ती जाता म्हणयत. आधुनीक संवसारांत दीसभर काम, राटावळी आनी बिजी मनीस. आज वेळ ना देवाकी दिवंक, वेळ ना मनशाकी दिवंक. आमी आज बिजी संवसारांत जियेता आनी बिजी संवसारांत जियेत आसतना वेळ ना कोणाकी. वेळ आमकांच ना आमच्या जिविताक दिवंक, वेळ ना देवाक दिवंक, वेळ ना मनशाक दिवंक. देखून आज काम म्हणल्या संवसारांत, राटावळी म्हणल्या संवसारांत मनीस बुडला. थोडे फावटी काम म्हणयत आनी थोडे फावटी माध्यम संवसारी इतलो वाडला की आजकाल मनीस घरा आसल्यारी
ताच्याच संवसारांत वा माध्यम संवसारांत वा इंटरनेट संवसारांत .com म्हणटा हांव. www ह्या संवसारांत बुडला. आज घरा हाडल्यारी कोणा कडेन उलोवंक टायम आसना. संवसार मनीस मोबायलांत गी, टीव्हींत गी, कंप्युटरांत गी, इंटरनेटांत गी आनी खंय गी बिजी आसता. असल्या संवसारांत देवाचें उतर प्रस्तुत जावन आसा. लेवी शास्त्री प्रस्तुत जावन आसा. आयतारा भगवंतपणी सांबाळूंक इगर्जमाताचो कायदो कशें आमी भगवंतपण सांबाळचो. पयल्या सुवातेर देवाक आमी आमचो वेळ दिवचो. केवळ आयतार मात्र न्ही, सदांय सकाळी सांजेर थोडो वेळ देवा सांगाता करसूंक प्रयत्न करचो. देवा थंय सळावळ आमची वाडोवची. आनी आयतारा विशेष रितीन आमी मिसाचें बलिदानाक वेचें आनी पवित्रपणी ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेवचो. एक देवाक आमी आमचो वेळ दिवचो जावन आसा. मागण्यांत आनी पवित्र सक्रामेंतांत आनी मिसाच्या बलिदानांत. आनी आनीक मनशाक आमी कसो वांटो वेळ दिवचो. आमी विकेंड म्हणटा हांव थोडो वेळ आमचो वेळ आमच्या कुटुंबा सांगाता करसूंक प्रयत्न करचो. जावं कोरा भुरगीं, आवय बापाय, घोव बायलां, आब व्हडली माय वा सयरी धैरी वा आमची शेजारी वा दुबळी निर्गतिका तांच्या सांगाता थोडो वेळ करसूंक प्रयत्न करचो. केन्ना आमी आमचो वेळ करसिता तेन्ना मात आमचे संबंद वाडटात. नाजाल्यार आमी मनीस एक द्वीप जावन दिसान दीस बदलता. मनशाची सळावळ ना, बगार एक मनजात जावन आमी ह्या संवसारांत जिवंक पुरो. आमी आमच्या घरा कशें आमचो वेळ बऱ्या रितीन करसुयेत आमच्या जावं कोरा आवय बापाय सांगाता, घोव बायलां सांगाता, भुरग्यां सांगाता. पयल्या सुवातेर तांचे सांगाता उलोवचें. आमी कितें म्हणटा चिट चॅट म्हणटा हांव. आमी जायते फावटी चॅट करता मोबायलांत, पूण फेस टू फेस वा मुखामुखी आमी करना. उक्त्यान उलोवंक वा डायलॉग संभाशण करूंक प्रयत्न करचें. दुसऱ्यान खंयच्या म्हणी बऱ्या विंगड जाग्याक आमी एक पिकनीक येचें आनी थंय मनशाचे संबंद वाडटात. एक दीस फिल्माक येचें, एक दीस रेस्टॉरंटाक वचून इल्लें जेवचें. सांगाता कुटुंबा सांगाता, भुरग्यां बाळां सांगाता, प्रायवंत सांगाता. वचून आमी असो वेळ करसिलो तर आमचे संबंद वाडटात. वा थोडे दीस घरा रेस्ट करचें. विकेंड जावंक पुरो वा थोडे फेस्ताचे वा थोडे दीस सदांय घराच्या भायर आसता हांव राटावळ्यांनी. पूण थोडे दीस घरांत रावन घरच्या मनशा सांगाता इल्लो करसून घरा रेस्ट करचें. अशें आमचे मनशा संबंदी आमी सडवेत. अशें देवाचें उतर आनी हे लेवी शास्त्राचें उतर आजुनी प्रस्तुत म्हणयेत. बराचें काम करनासतना पवित्रपणी सत्व दीस सांबाळ म्हणून देवाचें उतर आमकां उलो दिता. आजुनी हे नियम आमी पाळले तर देवातय आमचो संबंद वाडटा, मनशातय आमचो संबंद वाडटा, आमचेतय आमचो संबंद वाडटा. जायते फावटी आमकांच आयकूंक जाय. मौनपण भोव गरजेचें. जायते फावटी आमचो भितरलो संवसार कितें म्हणून आमकां गोत्तना, कित्याक आमी भायल्या संवसारांत बुडल्या. आंतरीक रितीन आमच्या जिविता भितर वचत जाय तर हांव कितें, हांव कोण, देव म्हळ्यार कोण म्हणून आमकां असली सवालांक आमी एक जाप सोदी जाय तर थोडें मौनपण, ओगेंपण आनी मेकळेपण संवसारांत भोव गरजेचें. आनी देवाचें उतर आमकां तशें करूंक आज शिकयता.
एक घडी आमचे दोळे आमी धांबया. मोगळा बापा, तुज्या उतरां मारिफात तूं आमकां सांगताय एक दीस म्हणी तुज्या खातीर आमी करसूंक आमकां तूं उलो दिताय. सगळे दीस तुजें सिकोरतें देणें देखून आमी अर्गां दिता. आमच्या जिवितांत हर एक हप्तो एक दीस बऱ्या रितीन तुजे थंय आनी आमच्या मोगाच्या व्यक्ती थंय करसूंक आमकां फाव कर. आमकां बरें मोन दी. काम काम म्हणून कामांत बुडोन वचनाशें मनशाच्या मोगांत आनी देवाच्या मोगांतय आमकां बुडोन वचूंक इल्लो अवकाश आनी बरें मोन दी म्हणून आमी मागता. हें आमी प्रार्थना करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाक अर्गां दिवचें एक गीत. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंत रायाक. कित्याक ताणें इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या बंदडेतावन सुटयला आनी स्वतंत्र गांवां तेवशीं पयन करूंक फरमायला. आनी ह्या संदर्भार जे ती खंय थावन आयिल्लीं, खंयच्या कश्टांत आसलीं, कोणें तांकां सोडयल्लें, हें सगळें आदल्यो गजाली विसरूंक नजो म्हणून देव तांकां आदेश दिता. कित्याक मनशा सैम अशें की केन्ना सूख येता, संतोष भोगता, तेन्ना आदले कश्ट, आदल्या कुमोक दिल्ल्या व्यक्तींचो विसर पडटा. त्या देखून देव चरित्र्या विसरनाय म्हणून तांकां आदेश दिता. आनी ह्या एका किर्तनांत जायत्या संगीत वजंत्राची नांवां आसात. आरंभ करा रागा दम्मुडी वाजया, किन्नरी विणयांचो मधुर आवाज सगळ्यांनी आयकून दी. अशें संगीत वजंत्रां वापरून देवाची स्तुती करूंक हांगासर आपोवणें दिलां. तर किर्तनकारा सांगता मेळया, आमी देवाक अर्गां दिवया. श्लोक. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंत रायाक. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंत रायाक. आरंभ करा रागादम मुडी वाजया, किन्नरी विण्याचो मधुर आवाज सगळ्यांनी आयकूं दी. आज पुनवेचो दीस, आज आमचो महाउत्सव. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंत रायाक. हो इस्रायलाक दिल्लो कायदो, ही जाकोबाच्या देवाची आज्ञा. इजिप्तगारांचेर झुजाक तो देवलो तेन्ना झुजेच्या वंशाच्याक ताणें दिल्ले हे नियम. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंत रायाक. परको देव तुमचे मोदें आसचो न्हय. भायल्या खंयच्याच देवाक तुमी मान बागोवचें न्हय. इजिप्त देशांतले तुका भायर काडलेलो, सर्वेस्पोर म्हणटात तो देव हांवूच. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंत रायाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्गां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चराय कुशींनी
कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीन गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. भोवनो नी भयणीनो, आज मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांणी देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ दिला. तुमचे सुमेस्ताचे नांवे तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. त्याच सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा आनी देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. प्रत्येक जावन ब्रदर सॅन्शियोस साविनियुस कर्मेलीत टंजानिया तावन, ऑर्विन फर्नांडीस कुवेट तावन, अश्विनी कुटिन्ना बेंगलोर तावन तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्याच सांगता देवादीन बर्नड सेरावो मडेंत्यार आनी लुसी कुलासो हॉस्पिट मुडबिद्रे देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस पोर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.